पाइप तोड़ा हमारे, पानी का पाइप। एक्सक्यूज मी सर, हे सर वो दोन असा आम्ही ज्यांना किती प्रॉब्लेम तुझे पहिले येते का रस्त्याचे तू आहे मोडपाची गरज ना पहिली आहे सोडपाच्या पण पहिली तू सरळ हात एक आप पहले क्लियर कर दीजिए पानी का जो है, और आगे टूट जाएगा तो कौन जिम्मेदार होगा? अभी तो एक ही जगह टूटा है। आपको ऑर्डर दिखाइए मुझे, आपको रिटर्न ऑर्डर आया है? आप ऑर्डर दिखाइए, आपके पास रिटर्न ऑर्डर है? रिटर्न ऑर्डर है आपके पास? आप कायदे के ऊपर नहीं हो, आप रिटर्न ऑर्डर है आपके पास? ये करने के लिए रिटर्न ऑर्डर है आपके पास? आप होगा हो? आप वर्क ऑर्डर है आपके पास कुछ काम का? कहाँ पे ऑथराइजेशन कहाँ पे आपके पास? 2 मिनट भाई, इनसे बात करना ऐसा नहीं होता है, ऐसा बात नहीं करते, बाद में ये इनसे बात करना। हम लोग आपसे कोई दिक्कत नहीं है, आपको ऑर्डर आएगा, आपको करना पड़ता है, हम समझ सकते हैं, लेकिन आपको लोगों का भी देखना चाहिए ना। कैसे काम करतात शॉप पर करणार कसं माहिती का answer a question? No. Just right. Okay. I'd really like to thank Daji sir for today was a day where we were very apprehensive because there was no proper communication and we were not told, and work had started, and it had reached to a point where we thought that we would be bulldozed and no proper thought would be given to our access. But luckily, just even on the weekend, Daji sir was actually having a very important meeting with the CM. He left that meeting and came here, and I'll tell you, all the residents, I think everyone will agree with me if you just look that we are so thankful for him to always pick up the call when we most needed him. And this is a long-standing issue, like you asked, for how many years? I think this access issue is going on for more than 40 years. It started with the Bimbel access issue, and right now I think it is very close to being resolved, thanks largely and to the intervention of the Honorable MLA. I really cannot thank him enough for that. टेन्शन लोकलांचे टेन्शन्स कांयच जावना. सकाळी फुडें हांगा कशें आशिल्लें की पयलीं हांगा एक फाटल्यान घरां आशिल्लीं 4-5 आनी तांकां एक्सेस नाशिल्लो, ती सदां तशी वतालीं आनी अयप्पा देवळा कडल्यान वतालीं. सो आमी जाले हो इशू आयचो न्ही, हो 30-40 वर्सांचो इशू आशिल्लो. तुमकां लास्ट टायम खबर आशिल्लें, आमी प्रेसानूय सांगिल्लें की तो रिजॉल्व जालो म्हणून, आनी तो टॅक्निकली रिजॉल्व जाल्लो सगळें. फक्त एक MOU सायन करपाक उरिल्लो, आनी MOU सायन करतकूच तांकां एक्सेस हो मेळपाचो. नेवी बी तो यूज करपाचो, नेवीचे तांचे लँड ते. सो स्टेट गव्हर्मेंट रस्तो करपाचे आशिल्ले आमच्या पब्लिके खातीर. सो दोगूय जाण यूज करपा आशिल्ले, तोच इश्यू आशिल्लो आनी तो रिजॉल्व जावपा आशिल्लो. पयर हांगा तांणी कितें तरी डिगींग स्टार्ट केलें म्हणून तांकां भंय दिसलो, हांगचे जे रेजिडेंट्स आसा तांकां खंय तरी भंय दिसलो आमची एक्सेस ब्लॉक करता बी म्हणून ताणें आमकां आपयलें. आनी हांवें मागीर कलेक्टराक सांगून एक मिटींग तांचे बरोबर आनी आमचे भितर एक मिटींग आपयली, कित्याक नेवी आनी सिविलियन्स आतां गेलो कितलेशेच ते बरे हातून आसा. सो आमी मिटींग आपयली की सोमारा ती मिटींग आतां आसा. मदल्या मदीं तांकां खंय तरी भंय दिसतालो की आमचो एक्सेस बंद जायत म्हणून. सो आमी हांगा आयले, नेवीचे सगळे ऑफिशल्सूय आयले, सगळे तांचे CO हंसा सगळे आयले, आनी ताणें तांकां सगळ्यांक एश्युरन्स दिले की आमी तुमचे बरोबर आसा. हो रस्तो स्टेट एडमिनिस्ट्रेशन बांदपाक केला
म्हणजे आमी भितर आसा, सो तुमकां कांयच प्रॉब्लेम ना, हे करतले आनी मागीर आमी तेवटेन फेन्सिंग करपा आसा जाल्यार तेवटेन करतले. सो टेन्शन अशें कांय नाशिल्लें. सो तें आतां रिजॉल्व जाल्या, सगळे रेजिडेंट्सूय हॅपी जाल्या. तांचे कडल्यान एश्युरन्स मेळ्ळा. कितें उदकाची पायपलायन फोडली, कितें रस्तो ब्लॉक केलो, कंपाऊंड ब्लॉक केलो अशें म्हणटा न्ही. ना तशें हे खूब आसा, पूण खंयचेंय काम करता आसतना खंय कितें फुट्टा जातात, सो तशें फुटिल्लें आसा. सो टेन्शन अशें कांय ना. आनी बाय मंडे म्हाका दिसता एवरीथींग वील बी सॉर्टेड आउट. इनफॅक्ट हांव आतां ऑनरेबल सीएमाक मेळपा वता, ताकाय एप्रायज करतलो की अशें सिच्युएशन आसा आनी वरोस तो जाता इतले आमच्या लोकल्सां खातीर बेगीन बांदून दिवचो रिक्वेस्ट करतले आनी तो मान्य जातलो, कित्याक MOU ऑलरेडी रेडी आसा. पूण सद्या सायटी डेप्युटी कलेक्टर, मामलतदार, फोगा सगळे आयिल्ले आसा. तांचें कितें म्हणलें? तांचे कडेन उलोवप जालें तुमचें? तांचे कडेन उलोवप म्हणजे रेजिडेंट्साय कडेन जालें, आमचेय कडेन जालें आनी एक टोटली एमिकेबली सेटल जाला. नेवी केन्नाच आपली हक्काचो हें करपा येवना. म्हणजे हो तांचो जागो, खरो तांकां जाय जाल्यार फेन्स करपा जाताले, पूण हांच्या इंट्रस्टान म्हणजे लोकल्साच्याच इंट्रस्टान तांणी आपलो जागो आमी फॉरगो करता म्हणून सांगले. आनी जशें बेळगांव बी आमी पळयता नेवी लँडार थोडे प्रायवेटूय वतात आनी तांचेय वतात. सो अशें करून एक अरेंजमेंट करपाक ते हें करताले. सो तशें हें कांय ना. म्हाका दिसता रेजिडेंट्सूय तुमी विचारलें जाल्यार कळटलें, रेजिडेंट्स आर ऑल्सो हॅपी विथ द सोल्युशन आनी म्हाका दिसता मंडे ट्युजडे भितर सगळें टोटल सोल्युशन ताचेर फायंड. हियरिंग बी आशिल्ली ताची सोमारा, अशें कितें हियरिंग? ना, सोमारा कलेक्टरान मिटींग आपयल्ली विथ ऑल द स्टेक होल्डर्स, म्हणजे हांगचे लोक, नेवीचे ऑथॉरिटीज, मामलेदार, कलेक्टर, डेप्युटी कलेक्टर हे सगळे बसून जो MOU जाल्लो ताचेर एक सायन करपा उरल्या. ती सायन केली की हांकां रेजिडेंट्सांक तांचो रस्तो मेळ्ळो आनी नेवीक आपले लँड मेळ्ळे. सो दोगूय जाणांक हॅपी सिच्युएशन जाता. म्हणजे दोगूय जाणांचे ताजे ते हॅपी, हे हॅपी अशें करून जाता. सो सकाळसून एक कशें आसता की आपले कितें बंद जायत काय म्हणून एक भंय आसता लोकांच्या मनात. सो तांकां तो भंय जालो, त्या भंयाचें निर्माण जातकूच तांणी म्हाका आपयलो. सो तशें कांय ना. आतां सगळे नेवीचे टॉप ऑफिशियल्स येवन तांणी तांकांय हें केलां आनी इट इज एमिकेबली सेटल. सो नाव द whatever tensions were there have all been diffused. There were no tensions at all. तांकां एक फियर आशिल्लो, एक फियर आशिल्लो अशें फाल्यां जायत काय म्हणून. सो तांणी येवन सांगलें तशें कांयच जावपा ना, आमी लोकल्सां बरोबर आसा म्हणून आनी लोकल्सांक फूल सपोर्ट करतले म्हणून. सुनील आयज एक्चुअली एक दाजी सर येयल्लो आनी तेंच्यांनी एक इनिशिएटीव घेवन नेवीचे ऑफिसराक आपोवन जे सिविलियन लोकांक रोड ब्लॉक्ड आशिल्लो थंय आनी इट वॉज अ लँड लॉक्ड एरियाज आनी थंय कितलेशे वर्सां ते वापरता आनी तांकां सारको एक्सेस ना. त्या खातीर आयज हेजे पयलीं सुद्दां दाजी सराच्या इनिशिएटिवान तेणें आपले इनिशिएटीव घेवन ते एक्सेसाचे ऑलरेडी सेटल जाल्ले, पूण नेवीचे ऑफिसर चेंज जायत आसता त्या प्रमाणे तेंचे न्यू ऑफिसर येता तेजे न्यू व्यू पॉयंट आसता. सो खंय तरी उलोवपाचें कितें डिफरन्स इन ओपिनियन आशिल्लें, खंय तरी आमचें तांकां पटोवंक ना, तांकां आमचें पटोवंक ना. आनी आयज एक्चुअली ते मदीं खांबे लावपाक वयताले तेन्ना रेजिडेंट्साचे आख्खे वाट बंद जाताशें अशें एक फिलींग आशिल्लें लोकांक. आनी खंय तरी सर येयलो आनी आतां फ्रायडे म्हणल्यार आयज फ्रायडे खंयची ऑफीस ओपन ना, सॅटर्डे संडे म्हणल्यार ते काम जावन मे बी इट वूड हॅव ब्लॉक्ड द एक्सेस. सो सरान इनिशिएटीव घेवन येयलो आनी तांकां आपयलें आनी ते कितें आसा ते 1-to-1 डिस्कशन करून तेंचें कितें एप्रिहेन्शन्स आसा ते मिटयलें. आतां प्रेझेंटली कशें आहा, प्रेझेंटली तेंच्यांनी एक मिटींग मंडे दवरला आनी ते मिटिंगेन कितें आहा ते एक आउटकम ते डिसायड करतले. सो ते प्रमाणे रेजिडेंट्सूय हॅपी आहा की तेंचे थंय हो एक कितले वर्साचो प्रॉब्लम तो सॉल्व जायत येयला म्हणून आनी खंय तरी तांकां विश्वास आहा की हेजे फुडें एक परमनंट असो एक सोल्युशन जातलो म्हणून. How long have you been using this road? हे आतां कितलेशे वर्सां जालीं ते हेच रोड वापरता. रेजिडेंट्स हॅव बीन युजींग फॉर इयर्स टुगेदर दीस रोड. सो वॉट एवर इट इज, एक सिविलियन्स आनी नेवीचे मदीं पयलीं तितले जाग्यार इन मोर्मुगांव तालुका स्पेशली लॉट ऑफ मिसगिविंग्स आर देर बिकॉज ऑफ द परमिशन्स एंड ऑल दोज थिंग्स. सो खंय ना खंय तरी बोथ हॅव टू कम टुगेदर एंड एमिकेबली सॉल्व द प्रॉब्लम. खंय तरी एक मेकॅनिजम आसपाक जाय की पब्लीक ग्रिवन्स आहा ते रोखडे तेंचे सॉल्व जावपाक जाय आनी फेस्टर जावपाक जायना, कित्याक सिटिजन्स आनी हेंचे मदीं खुबशे मागीर प्रॉब्लम जावपाचे चान्सीस आसा. सो दे ऑल्सो आर कॉपरेटीव प्रोवायडेड
the things are put to the proper people. So now the issue stands resolved. Now at present Mondayची मीटिंग हा, सो तेजेर तितले पर्यंत it seems to be it is coming to an end. Yeah.